Like, subscribe, and get notified. The Sankhali municipality's eco-friendly initiative to collect and redistribute old textbooks has garnered a positive response from students and parents alike. Students from class 5 to graduation have donated used textbooks to the Sankhali municipality, which have been picked up in large numbers by students and parents from Sankhali and neighboring areas. सांखली म्युनिसिपालिटीन आमच्या काउन्सिलरांच्या म्हणजे बऱ्या कॉपरेशन आम्ही एक मोहीम आखलेली की टेक्स्ट बुक हाडून दिवपाचे तशेंच ओल्ड सपोज अनयूज पेजीस आसा पळय त्यो हाडून दिवपाच्यो म्हणून तुमकां खरें दिसना की कितलो आमकां बरो प्रतिसाद येयलो. इवन हांवें एक रील केलो ताका 2 lakhs तरी व्ह्यूज येयले आनी लोक येत आसा, लोक बुकां दवरून वतात आनी बरीचशी भुरगीं येता आनी सोदतात आनी आपल्याक जाय ते बूक व्हरता. फक्त अजून जाय तो रिस्पॉन्स येवना तो तुमच्यो अनयूज पेजींचो ब्लँक पेजीस. हांव परत एकदां सांगता, डायरी सुद्दां तुमच्यो आसा, अनयूज जे पेजी आसा आमकां हाडून दियात. बरो आमी बायंड करता आनी रफ बूक करून सगळ्या भुरग्यांक वापरूंक दिता. हातून असलेल्यो गजालींच्या RRR म्हणजे असलेल्यो गजालींचो रियूज करपाचो हो जो संस्कार आसा जो आमच्या पिळगेचेर 80s अशा टायमाचे जे पिळगेचेर आसलो पळय तो जातलो आनी तितून आमी म्हणजे एनवायरमेंट संवर्धन कारण हेका शेवटी झाडांच कापची पडटा. सो भुरग्यां मदें ते येवं न्ही की वी हॅव टू कर्टल द नेसेसिटीज कमी प्रमाणात यूज करपाचें. हो जो मेसेज आसा पळय तो वयतलो म्हणून परत एकदा पेरंट्सां कडेन मागता तुमचे कडेन ज्यो ब्लँक पेजीस आसा, डायरीज आसा, सगळ्यो हाडून दिया त्यो पेजीस. आम्ही सारको त्याचो बाइंडिंग बुक करता, रफ पेजीस करून तुमच्याच भुरग्यांक परत दिता. 1000 बुकां येयल्ली आसा. हांव सगळ्या पेरंट्सां कडेन मागता जेका घरान कोणाचे स्टॉक आसा आनी ती यूज ना ती हाडून दिवची. कित्याक खंयच्याय भुरग्याक शिकपाक जे जाय जाल्यार हांगासून तांकां बुकां व्हरूंक गावता. आनी ही मोहीम जी आमी म्युनिसिपालिटीन केला सगळे काउन्सिलर आनी CP मेळून ही सगळ्या म्युनिसिपालिटीन करची. बिचोले म्हणून नाका म्हापसा अशीच जी बुकां वेस्ट जाता, हो जो कचरो जाता जो हाडून दवरता जेन्ना कोणाक गावता ही बुकां जेका कोणाक खरीच गरज आसा आनी ताका गावता ताका कळटा ह्या बुकांचो व्हॅल्यू कितें तो. आनी हेका लागून सगळ्यांनी म्युनिसिपालिटीन असोच हे करचो, मोहीम करचो आनी बुकां हाडून दिवन ही लोकांक तेंच्यांनी वांटून दिवची. तशीच आमी बस स्टँडार आमच्या कपड्यांचे हे केला, लायन क्लबान कपडे हे केला. जसे कपडे पोरणे आसता ते कपडे दवरता, ते कोणाक जाय पळय ते तेंच्यांनी वेवस्थीत घेवन व्हरचे.